जाली भाई आता सिलिंडर वाडलेलो आसा 60 रुपया हेजेर तुमचें कितें मत आसा? कशें आसा मरे, सुरवातीकूच म्हणटा हांव, काल आतां सिलिंडर वाडलो आनी आयज आमचो महिला दिन आनी गोंयच्या राज्यान हांवें पळयतालो आतां प्रत्येक भागात म्हणजे मतदारसंघाचो स्थानीक आमदार आसा म्हणजे विद्यमान सरकारान जो भागाक आहा तो महिला मेळावे आयोजीत करता आनी त्या महिला मेळाव्याक आयोजीत करून लाखांनी रुपया खर्च करता. एके सायडीक सिलिंडर 60 रुपयांनी वाडलो हो सरकारान न्हू, खरें म्हणशाल्यार जी महिला उपस्थित रावता पळय त्या कार्यक्रमाक तेंच्यांनी विचार करपाक जावो. एखादें किचन जेन्ना आमच्या वगडटा म्हणटा वगडेकांत किचनान समज आमचें देंवलें म्हणजे किचन कशें चलतलें हो सगळ्यांक व्हडलो जर कोण पळयता किचनाचेर लक्ष आसता बायल मनशेचेर. जेन्ना किचनान सामान येवपाक कमी लागलें तेन्ना बायल मनशेची तकली चलना आनी हीच काही बायलां ज्या मेळाव्याक उपस्थित रावता आनी सरकाराक समर्थन करता तेन्ना बायलांनी खरो विचार करा. हे 60 रुपया तुमच्या तेंच्यांनी बोल्सांचो काडपाचो प्रयत्न केला. 2 किलो साखर किंवा 1 किलो गोड गावता म्हणटे महिला मेळाव वचून तुमी उपस्थित रावन पळय तुमचें जे फायनान्शियल हें आहा पळय न्हू तें बिगडटा पळय तेका जबाबदार तुमी सुद्दां आसा. सरकार आयज मोठमोठे इव्हेंट करून एके सायडीक आमचेच पयशे आमकां वाडटा आनी दुसरे सायडीक आमचो घरगुती सिलिंडर जे आमच्या भुरग्या बाळांच्या पोटान जेवण वयता तो सिलिंडर वाडोवन हें कितें आमकां महिला दिनी गिफ्ट दिल्ल्या सरकारान हें सरकारान सांगचें. सिलिंडर वाडोवप पण विचार करा. सगळो भार हो जी महिला आमच्या घरांत पळय भुरग्यांक ल्हानाची व्हड करता. आदी आमी कितें करताले जोळो किंवा स्टोव हाडून आमी ते पोट पळय चलयताले म्हणजे जेवण करतात तो विशय संपलेलो आसा आतां. जो 60 रुपयांनी सिलिंडर वाडलेलो आसा पळय त्या कृतीचो हांव खरें म्हणशाल्यार निशेध करता. कित्याक जें आमचें जेवण आमच्या पोटान वयतालें जें आतां 60 रुपया प्रत्येक म्हयन्याक हांव भायर काडपाक जाय तें खरचें निंदनीय आसा. सरकारान दरवाड फाटी घेवची. निमित्त युद्धाचें सांगपाचें न्हू. तुमी एखाद्यो काजी फेस्टिवल करता, इव्हेंट करता, तुमी वायन फेस्टिवल करता, हेरिटेज फेस्टिवल करता, तुमी फॉरेस्ट फेस्टिवल करता, तुमी त्या इव्हेंटांक तुमी करोडां रुपया खर्च करता. ते बंद करा आनी आमकां जाता ते सिलिंडर सोय दिवपाचो प्रयत्न करा जेणे करून आमची महिला स्वयंपाक घरान आमचें जेवण वेवस्थीत रांदतल्या भुरग्यांक वाडटलें म्हणून. हो महिला दिना निमित्त सिलिंडर वाडोवन जे सरकारान भाग दिल्लो आसा पळय त्या सरकाराच्या कृतीचो निशेध करता. थँक्यू.